असं ना गेल्या गेली आज आम्ही याचो हे शेवटी आले त्या वातां रांदिता तितूंत हांवें हें घातां लसूण मागीर वड्डी पिठो मागीर पेपर पावडर मागीर जिरें ह्यो दोन हें चिलीज आनी आलें तें वांट्टलीं आनी तेका लायतलीं आनी मीठ आनी हें दोनी हांव फोण्णां घातलीं मागीर आतां एका मातशें काट्स मारूंक जाय कित्याक तें हें तें पिरबितो वयचें जाय देखून आतां हांवें पेपर आनी वड्डी पिठो आनी मीठ लायलां आतां हांव जितें सांगू आलें लसूण आनी जिरें धाडायन तेका लायता आनी येदें विनेगर बी घाता आमी तेल घाता तेल आतां उन जालें आतां हांव पियाव घाता व्हडली काड्या गेल्या कित्याक मासो घात ती मोण ना जायत्याक तितून मोण जालो आतां हांव टोमाट घातलो आतां हांव कोथमीर घातां मातशें आवयता आनी मागीर मासो घातलो आतां हांव उदो घातां खोरको तेव पासून रावता मागीर मासो घाता आतां हांव मासोडी बरी कोण मांडयता आनी मागीर तें तें आहा तें वयल्यान घाता आनी मागीर कोत्तोली चड उदक काय न्हय कित्याक मासोडी मागीर मोव जाता चड उदक काय न्हय मासडी कित्याक मासोडी मागीर सर्व करता आसतना मागीर मोटा सर्व करता आसतना स्लो पचयता मोणां जाच्याक मासो पोत्तील म्हणटरी आनी एक 10 मिनट शिजोवपाची आनी मागीर गॅस बंद करपाची ती थोडीशी ग्रेवी मातशी एक्स्ट्रा दवरपाची म्हाका सॉसा जाय ती देखून आतां हांव तेका व्हायट सॉस करतां आतां हांव ही ग्रेवी घालून व्हायट सॉस करता तेजी ग्रेवी मिक्स करून तितून ही मुंगणी स्ट्रेन केलो ही ग्रेवी आतां हांव चीज घातां आनी उपरांत मागीर कॉर्नफ्लावर तें 1 स्पून घातां आनी उपरांत तें दूद घातां मिल्क आतां हांव हितून येदोसो मिऱ्यां पीठ घातां आनी तितू हांव आतां मीठ घातां कित्याक हांवें कॉर्नफ्लावर आनी दूद हें केलां आतां हांव तें बरें मिक्स करतां आनी मागीर गॅसीचेर दवरतां गॅसीचेर दवरून तें आवयता आनी दाट करता आनी मागीर घाता तेजेर तें मगे प्लेटींग करून जालें आतां आनी तुका जाय ते भाशेन तुवें तें हें करपाक डॅकोरेट करपाक जाता आयदर वीथ फ्रायज ओ चीज लिंक्स ना जाल्यार वीथ क्रिस्प्स थँक्यू फॉर वॉचिंग माय व्हिडियो एन्ड प्लीज सब्सक्रायब टू माय चॅनल हिट द लायक बटन एन्ड डू शेयर एन्ड कमेंट